थँक्यू व्हेरी मच. पण सगळ्याहून मोठी गजाल कितें जाल्यार 49 दीस जे लोक मिराबागचे जांच्यांनी आंदोलन केलें, ही मोठी गजाल आसा. आज गोंयांत जर तुका अधिकार तुका घेवपाक जाय जाल्यार सरकारान बरोवन दवरला आतां फक्त आंदोलन करा, रस्त्यार येया, तो पर्यंत हांव तुमगेलें आयकतो ना. सो लक्षांत दवरा गोंयकारांनी, जे जे सरकारान काम पेड्यार केलां, लोकांच्या विरुद्ध कामां केल्या, ती कामां जर आमकां जर सारकी करून घेवची पडटलीं जाल्यार आमकां रस्त्यार ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या विरुद्ध आमकां उबें रावचें पडटलें. पण ही खरीच वायट गजाल आसा, कारण आमी स्वता निवडून दिला हें सरकार. पण सरकार जेन्ना निवडून दिलें तेन्ना त्या सरकाराचें कार्य कितें आशिल्लें तर लोकांची कामां करपाचें आशिल्लें. जे जे गोंयकार जे आसा, गोंयकारांची कामां, गोरगरीब जनतेची कामां, बारीक सारीक कामां, कितें कामां आशिल्लीं आमची. आमकां उदक जाय, बरे रस्ते जाय. उदक तर सत्यानाच, ते तुवें विचार करूं नाका. उदक येना सारकें लोकांच्या घरांनी, कारण ज्या पद्दतीन म्हादेय रिवर तुवें हाडून घाली थंय तुमच्या स्वार्था खातीर. बेंगलोर कर्नाटकान तुमचें इलेक्शन लडटा आसतना तुमकां ती सरकार येवंक जाय म्हणून भारतीय जनता पार्टीचें तुमी म्हादयक थंय वळयली. आनी आज गोंयकार उदकाक ह्या गरमेन त्राशेल्लो आसा. रस्ते वता थंयसर. आतां जर मुख्यमंत्र्यान जर थंयसर सेक्शन कितें लायलें आनी सांगलें कितें खबर आसा की बाबा तुमी आझाद मैदानाचेर येवप ना कारण थंयसर फोंड्या इलेक्शन आसा म्हणून, जाल्यार बाबा एक म्हाका सांग, थंय तुगेले थंय तुज्या मतदारसंघात रस्तो कसो बांदता तर तूं जाल्यार डांबरीकरण चालू आसा मरे थंय. खंय तें हांव येवन दाखयता जाल्यार हांव नांव घेना आतां मुद्दम. तुज्या स्वताच्या तुका इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट कित्याक लागना तर? तूं जें काम करता पळय तातूंत वोटरांक प्रवृत्त करना तूं? हो प्रश्न मातसो विचारान घे. आनी तिसरी गजाल कितें खबर आसा, लोकांची मनां तुमी जिखपाक निष्फळ जाल्ले आसा. आनी आज एक्टिविस्ट ज्या पद्दतीन ह्या प्रमोद सावंतान, माननीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ज्या पद्दतीन लोकांची छळवणूक चलयल्ली आसा पळय, तातूंत एकमेव निश्कर्श येता तो म्हळ्यार कितें, गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसा. नाका आमकां आनी मुख्यमंत्री. ज्या पद्दतीन तुजें प्रशासन आसा, ज्या पद्दतीन तुवें प्रशासन चलयता, हें प्रशासन लोकाभिमुख न्हय. लोकांक नाका तुजें आसलें प्रशासन. आनी म्हाका दिसता टायम हेज कम, द एंटायर गोवन्स अँड गोवा हॅज टू डिमांड फॉर ओनली वन थिंग, रेजिग्नेशन. फक्त कोणाचें प्रमोद सावंताचें रेजिग्नेशन. नाका आमकां चीफ मिनिस्टर म्हणून. धन्यवाद. आयज मिराबागच्या लोकांक तो वालोर आयज चिमुलचे जाले 44 डेज आनी आयज 49 डेज जाले मिराबागचे. हितून दाखयता आमचो गोंयचो गव्हर्मेंट पिपल फ्रेंडली, गोंयकारांचो फ्रेंडली. गोंयकारांक लागून गव्हर्मेंट कोणाक लागून पळय तो इतले लोकांक त्रास काडचे पडटा आनी हास करून नीस गोंयकारांक 49 दीस लागले हो विचार करपाक आनी हो निकाल दिवपाक. एका दिसान जातालो उदक हें आतांचें न्हय, आमी पुर्वजांचें म्हणून हें नॅचरल फ्लो जावन करून दिल्लो पळय तें तेमी काबार करून करतात. आनी जो आमकां नॅचरल फ्लो दिल्लो पळय तो दुसऱ्या स्टेटीक दिवन वयतात आनी आमकां पादिशार करतात. अही जाता बास, तो इतलोय तो स्ट्रेस तुमचो काबार जाता. जायते तांकां त्रास जाता आसले, पूण ते आयज दाखयले. आनी ते पंपींग स्टेशन तें बंद करपाचें, ते आनी ते करपाचें ना. जे पळय आतां आनी असले डिस्ट्रॅक्टीव प्रोजेक्ट जे गोंयकारांक नाका ते मातशे आवाज केलो जाल्यार कोणें हें जालें जाल्यार ते मातशें बंद करचें. आनी जेसले प्रोजेक्ट तुमी हाडटात पयले गांवांनी येयात, विचारात बाबा हो तुमकां जावो ओ नाका. आनी तो जावो जाल्यार कॅरिंग कॅपेसिटी हा, गांवांत कितें वस्तू हा पळय त्यो पयले करात. आमचे पयले रस्ते ना सारके, जाय तेसले आमचे जे गांवांत रावता पळय तांकां ते पयले सुदारप करात. तेंची तयारी भायले येता पळय तेची तयारी करून नाकात. पयली गांवची तयारी करात, गोंयकारांक कितें जाय पळय ती तयारी करात. आनी असले डिस्ट्रॅक्टीव प्रोजेक्ट हाडून हें करत नाका. आनी अधिक करून आयज तुवें हें पळय केलाय, ही 163 पळय लायला हिंगा सेक्शन लायलाय, ती आमची पळय डेमोक्रेसीक रायट ती तुवें बंद करून उडयलाय. खंयच्या हेचेर इलेक्शन चलता सावथाक आनी नॉर्थाक तूं बंद करताय, तुमकां हें जाता म्हणून. लास्ट टायमी तुमी एकाच केलें, कोण चिमुलच्या एका केलें आनी पूण तुमचे तुमी वाजयलें. चिमुलकारांक बंद केलें पूण तुमी तुमच्या पार्टी लिडरांचे हें केलें, तेन्ना तुमकां लागून आसलें. सो ही पळय डबल स्टँडर्ड शेवता ते बंद कर. आनी आमचो डेमोक्रेटीक रायट आझाद मैदान कितें आझाद म्हटल्यार कित्याक आमकां थिंगा प्रोटेस्ट जावं आमचें कितें येता पळय तें आमी विचार मांडटा थिंगा, त्या जाग्याचेर तुवें बंदी लावपाक. डिक्टेटरशीप हांवें म्हज्या लायफान जाल्यार ही पळोवंक ना. जायते गव्हर्मेंट येयले, जायते गव्हर्मेंटान तेच्या आदीं गव्हर्मेंटान आमकां हे रस्त्यांचेर हाडलेले, पूण असल्या हेचेर पावोंक ना. तर हेच्या फुडें असलें करपाची गरज ना. जे गोंयकारांक कितें जाय पळय तें दी आनी गोंयकारांक कितें नाका पळय तें भायर बरें कर. हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आझाद मैदान हो क्रांतिकाऱ्यांचो आमचो एक तीर्थक्षेत्र हांवें काल म्हज्या एका कवितेन म्हटलां. आनी ह्या तीर्थक्षेत्राचेर न्याय न्याय आनी न्याय मेळटा.
आयज मिराबाग बंधारा प्रोटेस्ट जे लोक करताले तेंच्यांनी आव्हान केल्लें आख्या गोंयकारांक की आझाद मैदानाचेर येवपाचें म्हणून, पूण सरकारान सेक्शन लायलो 163 आनी थंयसर येवपाक लोकांक आडयले आनी लोकांक जमावबंदी करपाक थंय बंदी घातली, जमाव करपाक बंदी घातली. सो आझाद मैदानाचें नांव आयकूनच तांकां जैत मेळ्ळें. मिराबागच्या लोकांक आझाद मैदानाचें नांव आयकूनच जैत मेळ्ळें. आयज खूब खुशी भोगता की ते लोक जे 49 दीस 49 डेज प्रोटेस्टाक बसले, गांवांतली जाणटी भुरगीं सगळीं जाणां आंदोलनाक बसली, खूब त्रास काडले तेंच्यांनी आनी आयज ते जिखोन आपल्या घरा वयतले. खूब बरें दिसता. कित्याक काम धंदो सगळें सोडून, घरांतले काम धंदो सगळें सोडून बायलां जाणटी जायनासले तेंचे कडेन, कोणाक चलोंक जायनासलें, कोण प्रेशराचो पेशंट आसलो, कोण डायबिटीजाचो आसलो, तरी पूण ती आंदोलनाक बसली. आंदोलनाक मिराबागूच बसोंक ना, तर मिराबागच्यान लोहिया मैदानाचेर येयली. मागीर सरकारान तेंकां थंयसून उखलून मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर व्हरोन दवरली. थंयसरूय तेंच्यांनी आंदोलन चालूच थेयलें आनी ते आख्खो दीसभर ती रातची 2:30 सुमार ती आपल्या घरा गेले. आमचे 4 भाव असेंब्लीन सुद्दां सांगपाक गेले कित्याक सरकार आयकना म्हणून, मंत्री आयकना म्हणून, चीफ मिनिस्टर आयकना म्हणून, आनी तांकां थंयसर मागीर अरेस्ट केले. कळ्ळें तुका. सो आयज जे कितें हें घडलें न्हू, कितें तें हांव जाल्यार पॉझिटिव्ह हितून पळयता. कित्याक सांग, गोंयकारांची क्रांतिकारी वृत्ती जी आहा न्हू ती आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. चिमलकारांनी दाखयली आनी आतां मिराबागच्याय लोकांनी दाखयली, मेळावलीच्याय लोकांनी आमकां दाखयली. म्हटल्यार हेचे वयल्यान कळटा कितें, सांग्याच्याय लोकांनी आमकां दाखयली, हेचे वयल्यान कळटा की आरंबोलच्याय लोकांनी दाखयली कितें. सो वयता थंयसर आयज लोक भायर सरोन आपले गांव वाचोवपाक आंदोलन करता. कित्याक तर सरकार सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेलें आसा. डिसिजन मेकिंग कॅपॅसिटी ना. डिसिजन मेकिंग कॅपॅसिटी कित्याक ना, तर ऑर्डरी दिल्लीच्यान येतात आनी ते दिल्लीचे ऑर्डरी घेतात आनी हांगासर गोंया चलोवपाक सोदतात. मिराबाग बंधारा नाका म्हणून प्रोटेस्टाक आमची आई, भयणी, बाबा सगळीं जाणां बसलेली आनी तेंचे जे एक दूख आसलेलें न्हू, ते दुखाचें फळ तांकां आयज हे जिखोन मेळ्ळा तांकां. आनी सत्याची जी लढाई आसता न्हू ताका देव साथ दितात. पुरूस मारू देवाच्या फुड्यान मशाल पेटलेली आनी ती मशाल आयज जैताच्या हेतून आयज तांकां फळ दिवन गेली. कितें सो पुरूस मारू देव पावलो, मिराबागच्या लोकांच्या उल्याक धांवलो अशें हांव म्हणूंक शकता. सो आयज जाणा एका गोंयकारान जाणीव करून घेवपाक जाय की जेन्ना तुजो गांव नश्ट करपाक हे सरकार येता त्या टायमार तुमी एकजुटीन ठामपणान सारखे थंय उबे रावपाक जाय. तुमकां जैत हें मेळटलें. हे आयज तुमी पळयलें मिराबागच्या लोकांक कोण उबे रावना, सगळो गोंयचो लोक उबो रावलो. कितें ते एक्टिव्हिस्ट म्हणनाका, सामान्य मनीस म्हणनाका, इच अँड एव्हरी लोक तांकां सपोर्ट करतालो आनी तेंच्यांनी आपलें आंदोलन इतलें तीव्र करून दाखयलें की ते आयज जिखोन घरा गेले. आयज ते जिखोन घरा गेले. कितें हांव जे सरकारान जे लोक बसल्यात न्हू तांकां हांव सांगपाक सोदता, दादागिरी तुमची बंद करा. हें तुमचें आमी खोपोवन घेवचें ना. कितें तुमी आयज जे बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी, कोल लॉबी हांकां जे सपोर्ट करतात आनी गोंयकारांक काबार करपाक सोदतात न्हू, गोंयकार केन्नाच उगी रावचो ना. क्रांतिकारी वृत्तीचे लोक ही जी माती आसा न्हू ती क्रांतिकाऱ्यांची माती. आमी हांगासर ह्याच्या पयलीं सुद्दां क्रांतिकारीगिरी करून दाखयलेली आसा आनी तुमी जो सत्तेचो मास घेवन जे बसल्यात न्हू आनी लोकांकडे जी दादागिरी करता, कितें ती दादागिरी बंद करा. डेमोक्रेसीचो मर्डर करपाचो बंद करा. आयज जे आझाद मैदानाचेर थंयसर पुलीस घातले न्हू तो डेमोक्रेसीचो मर्डर म्हणपाक शकता आमी. कित्याक तुमकां आमी उलयलेले नाका. आमी आमच्या हक्का खातीर झगडटात मरे. आमचे लोक आपल्या हक्का खातीर झगडटा मरे. जर आमी तो हक्का खातीर झगडलेले नाका न्हू जाल्यार असेंब्लीन मुद्दे सॉल्व जावपाक जाय. हे मुद्दे असेंब्लीन रेज जावन थंयसरूच क्लोज जावपाक जाय आनी लोकांक कितें जाय तें जावपाक जाय. तुमची दादागिरी खोपोवन घेवन आमी बसोंक ना हांगासर. कितें आमकां खबर आहा आयज जो तो भायर सरता आनी जागेकाराक सांगणे करता, देवांक सांगणे करता. कित्याक सांगणे करता, तर आयज तुमी असत्यान काम करता म्हणून तुमचेर विश्वास ना. कित्याक म्हणटा तर काप्रेश्वराचे देवूळ तुमी मोडले, देवाचे देवूळ तुमी मोडले, देवाचे वट तुमी मारले. कितें म्हणून तुमचेर विश्वास ना. देवान कंटेनरान ठेयले तुमी. कितें आयज तुमी देवांचेर बोटां दाखयता, देवांची विटंबना करतात, संतांची विटंबना करतात. सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर सुद्दां टिका केली तुमी. कितें आमच्या क्रिस्तांव भावांक तुमी रस्त्यार हाडले. कळ्ळें तुका. सो आयज हे सरकार जे आहा न्हू, हे सरकार आमचे गोंयकारांचे न्हू. हे सरकार हांवें म्हटलां तशें कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबीचे सरकार आनी आमच्या मदीं धर्माची फूट घालून हे आपले साधून घेवपाक सोदता. 49 डेज तांकां कित्याक बसचे पडले. तुमी इनकेपेबल म्हणून तांकां 49 डेज बसचे पडले. त्यांचो प्रॉब्लेम 5 ते 6 दिसां भितर सॉल्व जावपाक जाय आसलो. 44 दीस चिमल्यातल्या लोकांक कित्याक बसचे पडले. म्हणजे तुम्ही लोकांचो ठाव पळयता कितलो ते बसलेले ते. बाबा चक्रम आमी लोक आमी पिशे. 49 डेज न्हू 500 दीस सुद्दां लोक बसपाक तयार आसा. आपली हक्काची लढाई ती. अरे जेन्ना माझे घर तू काबार करूंक सोदता न्हू, कितें रे माझ्या घरान तू फ्लड झाडूंक सोदता न्हू, त्या टायमार हांव ओगी रावतलो. मेहनतीन कश्टान बांदलेले घर मरे ते. बाबा आमी मिडल क्लास लोक. तुमच्या भशेन हरामाचे पैसे ना, ओडूंक ना आमी. कितें कोण कोळशाचेर खाता, कोण कसिनोचेर खाता, कोण जमिनी विकून खाता. फक्त वडा तुम्ही आणि काय ना ते आमचे कडेन ना. आमी लोकांनी आमच्या गोंयच्या लोकांनी मेहनत कष्ट करून ती घरा बांदल्यान, भुरग्यांक आपल्या शिकयल्यान, भुरग्या बाळांक पोसल्यान. कितें थंय तुमी येता म्हणून आमकां उलोवचें पडटा. कळ्ळें तुका. सो आयज हांव सगळ्या गोंयकारांकडे अपील करता, अशें जेन्ना तुमच्या गांवांत घडटा तेन्ना तुमकां पयलीं भायर सरचें पडटलें, तुमकां पयलीं उलोवचें पडटलें. एक्टिव्हिस्ट तुमच्या वांगडा सदांच उबे रावतले. कित्याक आयज आमी जाल्यार निश्चय केला की हे नरभक्षांचे जे सरकार आहा न्हू हांकां उडोवपाक जाय, हांकां घरा धाडपाक जाय. देव बरें करूं.